Anek part amche sussegat tompat ponoraran म्हजो माय मोगाचो नमस्कार हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज जुनाची 22 तारीख. सुरवातेक गेल्ल्या सुमनान सेंट कॅथेड्रल ओल्ड गोवा हांगा आमचो भोवमानेस्त पाद्री बाब सिमिया पुरिफिकेसान फर्नांडीस हाका बिस्म साहेब म्हूण कार्डिनल फिलिप नेरी फेरांव हाणें ओडेन केलो. कांय म्हयन्या आदीं रोमाच्या व्हॅटिकन शारान पाप साहेब फ्रांसीस हाणें आमच्या चांदोर जल्मल्ल्या पाद्री बाबाक ऑक्झिलरी बिशप म्हूण नेमलेलो. गोंयांतसान आमचे बाय वेल्मा फर्नांडीस ह्या भोव म्हत्वाच्या ऑर्डिनेशन सेरेमनी बाबतींत आनी म्हायती दिता. आदल्या गोंयांत सेंट कॅथेड्रलांत जुनाचे 17 सांजे 3:30 वाजता गोंयच्या महाद्रोम प्रांताचे आदारी बिस्पाचे संस्कारणीचो समारोप व्हडा दबाज्यान जालो. सगल्यांनी ह्या समारोपांत व्हडे बोगतीन आनी शिताबेन वांटो घेतलो. गोंय भायल्या दिवसिजेंचे 14 बिस्प तांचे मोदें दोग उदेंती रितीचे दोग बिस्प ह्या समारोपाचे सहभागिली आसले. कार्दियाल फिलिप नेरी फेर्रांव मुखेल संस्कारक आनी पोर्ट ब्लेर दिवसिजीचो निवृत्त जाल्लो बिस्प एलेशियो नेविश दायश आनी दाल्टनगांजचो दिवसिजीचो बिस्प थियोदोर मॅश्करेनस सह संस्कारक को कॉन्सेक्रेटर्स आसले. आयज अपोस्लांचे सुवातेर आमचे बिस्प आनी पाद्री आसात. पाद्रीपणाची मागणी घेतलोली ताची बोरती बिस्पाचे संस्कारणे वरवीं फ्रांसीस पाप सायबान नेमलोल्या नव्या बिस्पाक आयज मेळ्ळी. गोंयांतले धार्मिकांचे प्रांतीक वडील प्रधान सेवक आनी सुमार 400 पाद्री ह्या मिसांत सहभागिली आसलेत. सुमार 8,000 लोक आनी धार्मिकांनी वांटो घेतलो. मिसाचे सुरवातेक कार्दियालान पाद्र सिमिया पुरिफिकेसान फेर्नांडीसाक गोंय दामांचो आदारी बिस्प नेमलो म्हूण आपल्या काळजांतलो संतोष उक्तायलो आनी नव्या बिस्पान आपलें ब्रीद सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आपणायलां ताचेर लोक्ष घालून कार्दियालान नव्या बिस्पा पासत मागूंक उलो मारलो. नव्या बिस्पान सगल्या काळजा मोनान सोमयाची आनी पोरजेची सेवा करूंक ही व्हड जबाबदारी घेतल्या म्हूण सांगलें. बारोदाच्या बिस्प सेबास्तियान मॅश्करेनसान नव्या बिस्पाचे ब्रिदाचेर लक्ष घालून अर्था बरीत उतरांनी प्रवचन केलें. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक. पूण आमी मनीस म्हणटोच आमकां संवसारी मोळयांक ओडटांव. पूण फादर सिमियान आमकां उगडास केला आनी दुर्बळांच्या दुर्बळाची सेवा करूंक इगोर्जेचे निस्वार्थीपणाचे सेवेचेर नदर घाल्या म्हूण सांगलें. काळजांतल्यान लोकांचो हुस्को दवरूंक आनी तांच्या सेवेचो वावर उर्बेन आनी संतोशान करूंक जाय म्हूण बिस्प सेबास्तियान सांगलें. पाप सायबाक खालती रावून भावार्थ सांबाळूंक आनी फिकिरीन आनी जतनायेन पवित्र सोबेच्या शिकवण्यांक विस्वाशी रावंक अशें बिस्पान सांगलें. पाप सायबान नेमलोल्या पाद्रीक बिस्पाची संस्कारणी दिवंक स्विकार कोर म्हूण फादर पॉलीन कार्दियालाक विनंती केली. भारताच्या अपोस्तोलीक राजदूतीक गोरांतल्या नन्सिएशर सेकंड सेक्रेटरी फादर केविन जुस्तीन किमतीसान फादर सिमेओंक आदारी बिस्प नेमला म्हूण फ्रांसीस पाप सायबाची अपोस्तोलीक चीट लातीन भाशेन वाचली आनी फादर लोयोला पेरेरान कोंकणींतल्यान भाशांतर केलें. प्रवचन जातोच संस्कारणेची रीत सुरू जाली. नेमलोल्या बिस्पाचें हाजीरपण उमेदवाराची चवकशी करतोच संस्कारणी घेतलोलो शाश्टागी जमनीर सोरपटलो आनी सांता भोक्तांची लादायन गायली. हाजीर आसलेल्या बिस्पांनी उमेदवाराचे तकलेर हात दवरून मागणें केलें. उपरांत मुखेल संस्कारकान माखणेचें मागणें केलें आनी ताची तकली थिरावणीच्या पवित्र तेलान माखली. शुभ वर्तमानाचो ग्रंथ दिलो. तकलेर तांबडी तोपी, बोटाक मुदी आनी तोप वो मित्र गारलो आनी हातांत घोवळ्याचे कोंके पॅस्ट्रल स्टाफ हें जातोच ताका सगल्या बिस्पांनी शांतीचो उमो दिलो. फादर अग्नेलो पिनेरो सेवाधोर्माचो विवरणकार आनी फादर आफोन्सो मेंडोन्सान सेवाधोर्मीक मांडावळ चलयली. गायन मंडळ जावन आसलो सांता सिसिलिया क्वायर आनी ह्या गायन मंडळाचो अध्यक्ष रायतुर्शी सेमिनेरींतलो फादर मॅथ्यू रिबेलो आसलो. शेवटाक बिस्प सिमिया फेर्नांडीसान दिनवासनेचें उलोवप करून आपली उपकारी भावना उक्तायली. आपल्या सोर्गेस्त आवय बापायचो अमोर उगडास आनी आपले फामिलीचे उपकार आटोयले. तशेंच कार्दियाल फिलिप नेरीक
आनी सगल्या सहकारी वावुरप्यांक दिनवासले. तो देवाक दिनवासलो आनी लोक आपणा खातीर मागूंक विनयले. ह्या समारंभाक जायते सरकारी अधिकारी हाजीर आसले. देव बरें करूं बाय वेल्मा फर्नांडीस ही आमकां तुवें म्हायती दिली म्हूण. दुसरी खबर कला अकॅडमी हाचे बाबतींत. गेल्ल्या सुमारांत गोंयच्या कलाकारांनी गोंयचो आर्ट अँड कल्चर हाचो मंत्री गोविंद गावडे हाचो मागलो राजिनामो. गेल्ले कांय वर्सां जालीं आमी गोंयच्या कला अकॅडमी हाचो विशय हाडीत आसा. विशय म्हणल्यार क्रोडांनी दुडू मोडून हाच्या रेनोवेशन गोंयच्या BJP सरकारान केलें. पूण कांय म्हयने आदीं हांगा तियात्र चालू आसतना कला अकॅडमी हातूंत उदक गळोवंक लागलें. जाल्यार केन्ना सिलींग कोसळपाक लागलें आनी लायट तशी सावंड हांगा सारकी ना अशें कलाकारांनी आरोप केलो. गेल्ल्या सुमारांत गोंयचे कलाकार हाणें एक जमात आपयली आनी कला अकॅडमी ताबूतोर 15 दिसां भितर सारकें करचें वो ना गोविंद गावडे हो मंत्री हाणें आपलो राजिनामो दिवचो अशें म्हूण तेमी मागलें. कितलेशेच कोटी तेजेर मोडले ते परत परत आतां ते कोट्यांचे हे करूं नाका आमी. ते खंय गेले ते कळपाक मार्ग ना. अशी परिस्थिती कित्याक जाली? थंय इंजिनियर येयल्ले, आर्किटेक्ट येयल्ले ती कलाकारांनी घडोवपा खातीर त्या बेश्टे लेबरूच हाडलेले आनी तांकां सांगलेलें ते बांदार बाबा. अशी परिस्थिती कारण 3 वर्सां लागून इतले कोटी मोडून एक ऑडिटोरियम पडटा. ज्या ऑडिटोरियमान मंत्री जाल्या उपरांत आमी गोविंद बाबाचो मोठो सत्कार केल्लो. क्षत्र चांबरांनी ताका थंय व्हेल्लो, थंय बसयल्लो सिंहासनाचेर आनी ताचो सत्कार केल्लो. ते ऑडिटोरियम त्याच्याच कारकिर्दीन पडटा. सगळ्यांक वेगळी दुर्दैवी गजाल. आमी कलाकार म्हणून आमकां जी कला अकादमी जाय ती कला अकादमी आमी सरकारा कडेन मागपा खातीर आयज हांगासर एकठांय येयल्ले आसा. ती आमची कला अकादमी तुमी आमकां केन्ना दितले ते तुमी आमकां सांगपाक जाय. काणयो नाका. 3 वर्सां कोणाय लागना घर बांदपाक. 3 वर्सां कोणाय लागना घर बांदपाक आनी हे तर रिपेर करपाक. रिपेर केल्या उपरांत मोडलेलें घर आमी पळोवना. रिपेर केल्या उपरांत गळ्यालें घर आमी पळोवना. नाटक चालू आसा आनी गळटा. केन्ना घडोवन जाल्लें कला अकादमी 75 कोटी म्हणून ते जाता कित्याक? हो प्रश्न आयज कलाकार तुमकां विचारता. चार्ल्स कुर्रियाक जेन्ना ह्या कामांत मिसळ केलो तेन्नातान कला अकॅडमी बऱ्यांतली बरी कशी जावची हेच मनान विचार आसता. सांगपाक तेन्नातान हांव कला अकॅडमीच्या गव्हर्निंग कावन्सिलान आसा. तो मनोहर पर्रीकार पासून पळय आयल्लो तेन्ना पासून आसलो. उपरांत म्हाका थंयसरलो काडलो. सांगपाक इतलेंच चार्ल्स कुर्रियाक हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयला. तो 2 म्हयन्यान 1 म्हयन्यान येतालो आनी कशे परीन जें ताका आवडनासलें. प्लीज ब्रेक दीस शूड बी लायक दीस. नो दॅट इज नॉट करेक्ट. आय नेवर सेड दीस. प्लीज रिमूव दॅट. सो लायक दीस इल्ली जी पळय ताज्या डिफिकल्टीज ताज्या मनांत येयल्यो त्यो तितल्योय तेणें आपणा स्वता. आमी जायते जाण म्हणटाले तेन्ना भुरगेपणार हो लुस्कोण कोत्ता मरे आमकां हे मोड तें मोड म्हणून. पूण तें लुस्कोण नासलें. ताचो हेतू आसलो की कला अकादमी बऱ्यांतली बरी संस्था जावची म्हणून. आनी त्या प्रमाणे ही संस्था बऱ्यांतली बरी जाली. पूण दुर्दैवान हालींच्या दिसांनी जें कितें घडलां आनी कला अकादमी जाचे वरवीं आमी सगळे कलाकार तियात्र म्हूण नाटक म्हूण फोक आर्टिस्ट म्हूण साहित्यकार म्हूण कोणूय ह्या कला अकादमी वरवीं आमी व्हड जालेले आसा. व्हड म्हणटना आमी नांवलौकीक जाल्ले आसा. आमकां गोंयकारांनी वळखून घेतलेले आसा. जायत घडी कला अकादमी नासली जाल्यार असल्यो सवलती आमकां केन्नाच मेळच्यो नासल्यो. आनी जेन्ना आतां कितलींच वर्सां बंद उरल्या उपरांत पयले सुवातेर म्हाका अशें दिसलें 2-4 वर्सां कला अकादमीची दुरुस्ती लवते घालप म्हणल्यार आमचें जें कल्चर आसा जी संस्कृती आसा ती वायट दशेर पावप आनी तशीच पावल्ली आसा. आज
कला अकादमीची दुर्दशा जे जाल्या पळय ती कोणी सुपरवायज केल्या? कोण करता सुपरवायज? बरें, तो जालो पास्ट. आता आमी म्हणटा ते सगळे विसरूया, ताचेर उदक घालया आणि आमी फुडें या आमी. पण जे कितें घडटलें आनी जे कितले कोटी ताचेर पळय आमी आतां स्वाहा करतले, ताचेर लक्ष कोण दितलो? ते सुपरवायज कोण करतलो? त्या कावन्सिलाचेर कोण बसतलो? ताचो चेअरपर्सन कोण आसा? ताचो सेक्रेटरी कोण आसा? ताचो सिग्नेटरी कोण आसा? खंयचे पयशे कोणाच्या तोंडार वतले कोण खबर घेतलो? ते आमकांच घेवची पडटली न्ही. कला अकादमी आमची. हांव त्या कला अकादमीन 1980च्यान काम करता. जेन्ना ती EBCच्या बिल्डिंगेन आशिल्ली तेन्ना म्हजो पयलो शो जाल्लो लोककथा 78ाचो. नवीन पळय बांदल्या तेन्ना हांवें ब्रिक्स मांडल्यात. म्हणजे म्हजें आयुश्य कला अकादमीन गेलां. जें कितें हांव आसां आनी ज्या कारणां खातीर मी म्हाका हांगासर उलोवपाचो चान्स दिला तें कारण कला अकादमी. कोणी तरी म्हळें पासार जातना रडलें म्हणून. रडलें हांवूय बी आनी हांव तितलें सहजासहजी रडना. पण वाट आमी फुडें कितें करपाची? हांव राजदीपाक सांगता की वी वील रिक्वेस्ट द ऑथॉरिटीज टू हॅव द एमिनंट आर्टिस्ट्स who are interested and who are well known with integrity to be on the council of the repairs of Kala Academy, so that we shall supervise what you are doing with our mother, that is the Kala Academy of Goa. तुमचेर अशें सोडपाना आमी. तुमी कितें केलें तें पळयलें. आतां ना. आतां कोण तरी फुडें म्हणटाले आमी रस्त्यार या. रस्त्यार बिस्तार वचया नाका. आमी कावन्सिलाचेरच बसया. बसून कामां करया. सुपरवायज करून कामां करया. ही कामां कशी जाता पळय ती हांवें 2-3 डेकेड्स पळयल्ली आसात. हांव कावन्सिलाचेर 2दा आशिल्लें. आतां कोण आसा ते खबर काडात. आमच्या माणकुल्या गोंयांत पुर्तुगेज व ताच्या आदल्या काळार बांदलेलीं घरां हांचे एक वेगळे जिन्साचें हो युनिकनेस आसा. अशें म्हणल्यार असलीं घरां जीं गोंयांत आसात तीं संवसारांतल्या खंयच्याच भागांत तुमकां पळोवपाक मेळचें ना. आमचो इंजिनियर बाब अलिंत्यो कोएलो हाणें हे बाबतींत आपलें शिकप केलां आनी आमकां आनी म्हायती दिता. Hello, I am Alint Coelho, a civil engineer by profession, and I have been documenting heritage houses of Goa for a couple of years now. I am here at the also is not found in any house in Portugal. That makes it all the more special. Maintaining these houses is a task. You don't get
the skilled artisans which used to get in the yesteryears, and cost is another factor which makes it very difficult for the owners to maintain this house. The owners are putting their best foot forward and trying to maintain, restore and conserve these houses to the best of their abilities. And it is required, as these are the most unique houses anywhere in the world. So we are lucky in Goa to have these houses, and we are looking at other options of getting revenue from these houses by various other means in terms of visit fee, homestays, boutique stores, because the Goan house has got its own brand value, and they are, as I said, very unique and special. देव बरें करूं तुका इंजिनियर अलिंत्यो कोयलो तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण थँक यू व्हेरी मच फॉर युअर व्हॅल्युबल टायम. दुसरी खबर, हजारांनी आमचे गोंयचे मुजक वाजोवपी गोंयांत इंडियेक तशें भायल्या देशांत आपलें नांव जोडटात. अशें सांगतना हजारांनी आमचे मुज वाजोवपी हांकां फावो तो मान मेळना. थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्र आनी डिपार्टमेंट ऑफ गॅझेटर्स आनी हिस्टॉरिकल रिकॉर्ड्स गोंय सरकार हाणें गेल्ल्या सुमारांत एक राष्ट्रीय कॉन्फरन्स आयोजन केलें. हाचो हेतू म्हणल्यार मुजक वाजोवपी गोंयकार हांचें कॉन्ट्रिब्युशन वो लोकदान गोंयच्या सांस्कृतिकाय राखून दवरपाक. आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस फादर रोमानो रॉड्रिगीस हाका मेळ्ळें. आतांच एक राष्ट्रीय परिसंवाद सोंपल्या ओके ऑन द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ गोवन क्रिस्टियन म्युजिशियन्स टू द म्युजिकल हेरिटेज ऑफ गोवा. आनी म्हज्या सांगाता आसा हांगा फादर रोमान रॉड्रिग्स ताणें एक पेपर प्रेजेंट केला. फादर तुमी आमकां तुमचे आख्खे एक कॉन्फरन्स आयज जाला ताचे एक अनुभव मातशें सांगशात. हो परिसंवाद असलो परिसंवाद जावंक फकत गोंयच्या संगिताचेरूच न्हय पण आमचे क्रिस्तांव संगिताचेर आनी असले क्रिस्तांव संगिताचेर भासाभास जावप चर्चा जावप म्हत्वाचें. आनी क्रिस्तांव संगीत आमकां काळान सावन आयलां आनी फुडाराकूय आमकां म्हत्वाचें तें सांबाळून दवरपाक जाय. आनी ह्याच ह्या कॉन्फरन्साचो हेतू सो तो आमी मुखार व्हरपाक जाय. आनी ह्या हितूंत परिसंवादान न्हयच फकत आमचें समाजीक संगीत व फोक म्युजीक बट इट वॉज स्ट्रेस्ड हाचेर आमचे इगोज मातेच्या पवित्र संगिताचेर ऑन द सेक्रेड म्युजीक हाचेर अभ्यास जाला आनी जायती चर्चा जाली. आनी फादर आतां सगळे आमचे गोंयकार भाव भयणांची आख्ख्या संवसाराक शिंपडल्यान ती पळयतले जाणा एकले पळयतले म्हणटच तुमी तांकां शॉर्ट करून नाटशेल म्हणटात तशें तुमी पेपर प्रेजेंट केला ताचे वयर इल्लीशी आमकां माहिती सांगशात. हो परिसंवाद आमच्या गोंयकार क्रिस्ती भावा भयणींनी कशे तरेन आमच्या संगिताक गोंयच्या क्रिस्ती संगिताक योगदान दिलां ताचेर आसलो. पूण हांवें जो पेपर हांगा सादर केलो तो म्हणल्यार गोंयच्या वेर्सांचेर फोक सॉंग्स म्हणल्यार जें संगीत आमकां आयलें तें संगीत आमकां मुळांत थावन आयलें. आनी हें मूळ म्हणल्यार आमचे गोंयचे वेर्स जे हिंदू ओवियो म्हणटात तातूंतल्यान हे वेर्स आयले आनी वेर्सांतल्यान जी आयची लोकवेद आसा जावं लोकगितां आसात जावं मांडो दुलपदां देखणी फुगडी जें कितें आसा हें सगळें हातूंतल्यान आयलां. सो हें म्हणटा आसतना हे दुसरे लोक गितां आमी म्हणटा ताचे बरोबर लोक वेद म्हणटा आसतना वेर्सूय तांणी मुखार व्हरपाक जाय. जे काजाराच्या समयार म्हणटात गायतात ते आतां मातशें कमी जालां. सो फुडाराक तांणी मुखार व्हरचें फुडें व्हरचें आनी हें गोंयचें संगीत सगळ्याक पावोवचें. आनी फादर तुमी पेपर प्रेजेंट करतना हांव चित मन दवरून आयकतालीं तुमी म्हणलां की यू ऑल्सो हॅव सम प्लॅन्स टू डू समथींग. ते आमकांय मातशें सांगात तुमचे प्लॅन्स कितें आहा पळय ते. हय ते इतले बेगीन सांगूंक सोदिना पूण सांगचें पडटलें सगळ्या समाजाच्या बरेपणाक लागून. आमची जायतीं काजारां जातात जायतीं काजारां कोत्तात पूण ह्या काजारांक चडशे मांडो गायतात मांडो गितां गायतात. आनी मांडो गितां ही काजाराचीं गितां न्हय काजाराक अमकीच गितां आसात ताका वेर्स हांवें जशें म्हणलां. एका वेळार जावं रोस काडटा आसतना जावं चुडो घालता आसतना जावं मुदी घालता आसतना जावं आनी कितेंय काजारा बाबतींत दोस कोसता आसतना कितेंय कोत्ता आसतना एक गितां आसात त्या उतराची. हीं उतरां शिकचीं करचीं गावचीं आनी अशे तरेन आमचें संगीत जें गोंयचें संगीत आसा तें वाडोवचें आनी मुखार वचचें. देव बरें करून तुमकां फादर. ह्या कॉन्फरन्स हाचो कन्व्हिनर जावन आसलो फादर कॅल्विन मोंतेरो आनी आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस हाका मेळ्ळें. आमचे गोंयकार मुजगांत फामाद आनी गोंयकारांनी
वो आमचे गोंयकार जूंय जूंय गेल्यात ते गोंयचें मुजग घेवन गेल्यात. पूण आयच्या पिळगेक जायत्या जाणांक हाची तितली माहिती ना, हाची तितली खबर ना, तांकां तितली जाणवाय ना, ओ तांकां तितलें नकळत. देखून येवजिलें की अशें एक कॉन्फरन्स करूंक जाचे विशीं आमच्या गोंयच्या पिळगेक अदीक आमच्या मुजगा विशीं सांगूंक, भोव करून आमच्या गोंयकारांनी कशे परेन मुजग गोंयांत तशेंच गोंया भायर व्हेलें आनी गोंयचें नांव वयर काडलें. आनी आज खरेपणी इतल्या लोकांची जमात पळोवन कुशालकाय भोगली आनी सगलो आयिल्लो जमलोलो लोक खूब प्रयत्न करून न्हय फकत वांटो घेतलो आयकूंक, पूण जायते प्रश्न घालून आनीक जाणवाय तांणी वाडयली. खूब कुशालकाय भोगली. हांगा सुमार 15 जाण तरणाटीं आसलीं. हेतू जावन आसलो तरणाट्यांक हे आमच्या मुजगा विशीं शिकोवण दिवंक, मुजगाचो मोग तांच्या काळजांत घालूंक. आनी दुबावरीत हांव तांचेशी उलयतालो, तांकां जाय ती शिकोवण मेळ्ळी आनी ताणें म्हाका सांगलां हें जें आमी कितें शिकले हांव तें आमच्या दिसा दिसपट्या वेव्हारांत घालून आमी प्रयत्न करतले. हांव देव बरें करूं फादर रोमानो रॉड्रिगेज, फादर कॅल्विन मोंतेरो आनी बाय वेल्मा फर्नांडीस. तर सुसेगाद दनपार पळोवनारांनो, ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया सावन. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोगा संदी.